डेटी आतां बोर्ड लेटर कोता पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी एक एम एल ए म्हूण म्हाका रिस्पेक्ट तेणी मुगेलो कितें दवरलो हें हांव सांगूंक सोदिता. हांव गोवोरमेंटाक ऑलरेडी हांवें काल सगळें हांवें लेटर केलें, सी एमाक केलां, प्लस हांवें हेका पर्सनल डिपार्टमेंट यू डी मिनिस्टराक केलां आनीक हें सगळें हांवें तांकां धाडलां. तेजे मुगे गोंयांत कितें एक्शन घेवपाचें तुमी घेयाय म्हूण. आनी आज हें प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक हेका कारण म्हळ्यार जेन्ना म्हाका लोकांक सिटीजन ऑफ कुंकळे म्हाका लेटर केलां कंप्लेन, तूं हेजेर कितें एक्शन घेता काय म्हूण. So that's why I taken this press conference. आनी म्हाका इतली दूख जाली जेन्ना सी ओ चेअरपर्सना रावता गेट ओपन करून, मागीर तेजे उपरांत आनी 10 मिनटांनी चेअरपर्सन येता आनी थिंगा आमी मागीर तो गेट ओपन करता. सो ऑलमोस्ट हांव रिपोर्टर जाणें लोकल पेपराचेर येयलोलें तुमी पळयलां, एक वर पासून थिंगा आमी भायर उबे रावले म्हूण. ही लॉज अशी म्हाका लॉज म्हजी मुगे हे आतां कुंकळे लोकांक लॉज, सिटीजन ऑफ कुंकळे मोस्टली ते हितू उगड थिंगा रावप आनी ऑफिसर आतां कन्सर्न ऑफिसर थिंगा आमी भायर दवरता आनी मागीर चेअरपर्सन येतकूच तो गेट ओपन करता. सो आमगे चेअरपर्सन हांव नको तें सुप्रीम कितें तें. सो हेजेर कारवाई कितें घेता ती आतां हेजो निकाल हांवें personal department, UD minister, DMA, director of municipal administrator तांकां हांवें लेटर केलां आनी ते चोया कितें एक्शन घेता तें. हा, जेन्ना गेट काड आमकां थिंग सुपरविजन करपाक जाय जाल्यार तेन्ना हो सी ओ कसोय ताका गेट काडपाक दिना. कमीत कमी एक वर आमच्या कुंकळीच्या लोकांक तेणें भायर दवरला. एम एल एक भायर दवरप म्हळ्यारच कमीत कमी 26,000 लोकांक भायर दवरल्या भशेन जालां. हो व्हड इन्सल्ट. जेन्ना हो सी ओ सांगता आपल्याक रायट ना म्हणटा, तुमी कोण काय म्हणपाक लागलो, लेटर दाखय, अशें दाखय. त्या वेळार आमी सांगलें, आमी सगळे कुंकळकार एकठांय आहाय, आमी सांगताय तुका की तूं ही गेट काड आनी आमगेल्या पोल्युशन बोर्डाक जावं आमच्या एम एल एक तें एग्जामीन करूंक दी. आमकां अशें सांगपा आसा की हो सी ओ आहा तो आमकां ह्या कुंकळ्यांक नाका, कित्याक तेणें ह्या 20-25 हजार वोटरांक इन्सल्ट केल्लो आहा.